भाग्यवान पुरुषाचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळा उतार देवाचे जळणेकल्यांक आमकां म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29. माथ्या प्रमाणे शुभवार्तांत 22:11 वळी 20 आनी 9 हांगा म्हणटा कित्याक हांव बळ्या आनी कलत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. हांव बळ्या आनी कलत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. एक उडास करया आज ह्या सकाळच्या वेळार ह्या मंगळारच्या दिसा सांफ्रो कितली भाव भयणी आमी असमाधानान आसा. कितली भाव भयणी आमी बेजारान आसा. सांफ्रो आमचे पयशे आसा, खावंक जेवंक आसा, न्हेसो पांगरोंक आसा, बरें घर आसा, आमकां समाधान आसा गी. समाधाना खातीर आमी कितली आज प्रयत्न करता. समाधान जाय म्हण तें समाधान आमकां मेळना. समाधान सिर्फ जेजू थंय मात्र आसा. हांव एक भायल्या गांवांत कन्वेन्शनाक गेल्ल्या वेळार फाटल्या दिसांनी एक रिचेस्ट मनीस ग्रस्त व्यक्ती तो म्हणा लागलो येवन ब्रदर हे म्हजें कार्ड घे आनी म्हणा लागलो गे देवान म्हाका सगळें दिलां एकच दिवना समाधान. परतून म्हणालो देवान म्हाका सगळें दिलां. म्हाका बरो भुरगो दिला, बरी बायल दिला आनी कुटुंब बरें आसा, एकच भुरगो, जाय तितली ग्रेस काय आसा. देवान एक दिवना समाधान दिवना. सडनली म्हळें बाबा एक काम कर जुवां प्रमाणे शुभवार्तान 14:27 एक घडी वास. मागीर हांवें ताका वाचून दाखयलें. हांगा म्हणटा आपूर बायन एक घडी पळया. समाधान तुमचे थंय, समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, हांव दवरून वेता. देवान दिवना म्हणूंक जायना. हांगा जेजू म्हणटा गे हांव समाधान तुमचे भितर दवरून वेता. ते भितर तुमचे दवरले समाधान अनुभव करचे तुजें आनी म्हजें काम. आज इतलेंच की ह्या बाबाक सांगलें की हांगा एकच बायबल फोट जायचें ना जाल्यार तुवें फोट जायचें. कित्याक म्हणल्यार तूं म्हणटा की देवान एकच दिवना म्हाका समाधान दिवना म्हणटाय. बट उतार म्हणटा की हांगा म्हजें समाधान तुमचे भितर
हांव दवरून वेता. मुखार पळया. संसार असलें समाधान दिवंक शकना. असले समाधान संसार तुमकां दिना. असले समाधान असली ग्रेस काय संसार तुमकां तुज्या सगळें आसा जावं फुरो बाबा. जावं फुरो 2-3 घरां आसात, पयशे आसात, ग्रेस काय आसा जावं फुरो, तांतू तुका समाधान मेळोंक ना. हे तुजें. बट हांगा जेजू म्हणटा, तूं म्हणटाय सगळें देवान दिला, देवान एकच दिवना म्हाका समाधान दिवना म्हणून जाल्यार हांगा विशेश उतार देवाचे जिबे उतार म्हणटा की म्हजें समाधान तुमचे भितर हांव दवरून वेता. आनी हें समाधान तुका संवसारान खंय सोद तुका संवसार दिना. खंय सोदूंक असलें समाधान तें संवसार तुका दिवंक शकना. ते हांव मात्र दिवंक शकता. त्या खातीर जॉन चॅप्टर 3:16 म्हज्या मोगाच्यान उतार म्हणटा, देवान ह्या संवसाराचो मोग केलो आनी आपल्या पुता एकल्या जेजू क्रिस्ताक ताणें धाडलो. कित्याक तें समाधान जेजू मात्र तुका दिवंक शकतालो. आनी आपल्या पुताक सगळ्या मनशाक बापानच ओपोवन दिलो. कित्याक म्हणल्यार तुमी निरासपणान आसूंक नजो, कोणेय असमाधानान आसूं नजो, खंती बेजारान आनी कश्टान आसूं नजो म्हणून ही देवाची मांडावळ. ही देवाची मांडावळ. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान आखरीक ह्या भावाक उतार कळ्ळें. मागीर म्हणालो, ब्रदर विशय कितें म्हणल्यार हांव सुमया सांगता 15 मिनटां मात्र बसता. 15 मिनटां क्विकली सुमया तुवें दिल्ल्या खातीर अर्गा, ही दिल्ल्या खातीर अर्गा. सुमया आयचो दीस म्हजो चलोवन व्हर, म्हाका राखून व्हर, म्हाका सांबाळून व्हर. हे 15 मिनटाचें म्हजें मागणें. बाबा तें न्ही. बाबा तुका समाधान दिल्ल्या सुमया सांगाता राव आनी ताचें समाधान अनुभव कर. बस ताच्या सांगाता एक अर्दे वर आसता अशी एक हप्तो 1 घंटो बस. ताची दैवीक कृपा अनुभव कर, ताची सकत अनुभव कर. हे सकाळच्या वेळार एक घडी आमचे दोळे धांपया. जायतर आमच्या मतींत अशेंच आसा, देवान म्हाका समाधान दिवना म्हूण. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, दिसान दीस हर एक दीस देव ताच्या उतरांत तुका समाधान दिता. तुका तो मेळोवंक येते आसा, तुजेले ते उलयते आसा, तुका तो राखून व्हरते आसा. ताका ताका अर्घा दी, ताका स्तुती कर, ताका वाकडी दी. बापा तुका आमी अर्घा दिता. बापा तुवें आमच्या जण एकल्याचो मोग केलाय. बापा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता द्वारे आमकां सुटका, सडवण, आशिर्वादां, भेसवान देवयलाय. त्या वर्त्या तुज्या मोगा खातीर आज आमी तुका अर्घा दिता, वाकणटा आनी दिनवासता. म्हज्या मोगाच्या न्हू आयची 80 आनी 100 दिसाची एक बासोणी जावन आसा. 86 डे ची एक बासोणी जावन आसा. आयजाय चॅप्टर 31:5. इजाय ह्या प्रवाद पुस्तकांत 20:30-1 देवाच्या उतराद्वारे आज आमकां सुटका मेळों दी. देवाच्या उतराद्वारे आज आमकां समाधान मेळों दी. देवाच्या उतराद्वारे आमची पिडा शिडा पयस वचूं दी. देवाच्या उतराद्वारे आमकां घटाय मेळों दी, बळ मेळों दी. देवाच्या उतराद्वारे तुज्या मतींतले सगळें असमाधान, बेजाराय पयस वचूं दी. समाधान दिवचो देव तुका आयच्या समाधानान भरूं दी, सवकासायन भरूं दी, कृपेन भरूं दी. तुजे भितरले सगळे अस्कतकायची चिंतना ती तुका सोड नसूं दी. आनी एका निसा देवाक मान दिवचें तसली कृपा, बळ, सकत तो देव तुका प्राप्त करूं दी म्हणून आज आमी मागया. पळय वाचया आमी. पाकाटे वचून धरलेल्या सुकण्या भाशेन दळबरांचो सर्वेस्पर जेरुसलेमा राखतालो. परतून वाचया. पाकाटे वचून धरलेल्या सुकण्या भाशेन, पाकाटे उखलून धरलेल्या सुकण्या भाशेन दळबरांचो सर्वेस्पर, दळबराचो सर्वेस्पर जेरुसलेम राखतालो. जेरुसलेम पाकाटे उखलून धरल्या एक सुकण्या भाशेन हांगा म्हणटा की भाशेन दळबराचो सर्वेस्पर जेरुसलेम राखतालो. आज पाकाटे उचलून धरल्या सुकण्या बरी तुजो देव तुका राखतालो, तुजो देव तुका सांबाळटालो. तुज्या ताच्या पाकाट्यान तुका आरोन धर, पाकाट्याचे उबेन तुका तो दवरतलो. मुखार तो ते राखतालो आनी निवारतालो. तो ते सांबाळटालो आनी वाटयतालो. तो ते राखतालो आनी निवारतालो. तो ते सांबाळटालो आनी वाटयतालो. आज म्हज्या मोगाच्या न्हू हे मोठी उतार जेनेसीस चॅप्टर उत्पत्ती पुस्तकांत 19
वळी 15 ते 29 जेनेसिस चॅप्टर 19 वर्स 15 to 29 आमकां म्हणटा की पळया म्हज्या मोगाचें जेन्ना सोदोमाचे आनी गोमाराचे पाताक देवाच्या मुखार पावल्या वेळार देव त्या सुवातेर पाताक आसा गी म्हूण पळोवंक ह्या पातकांत लोक सांपडले आपल्या दुतांक धाडटा आनी देवाच्या दुतांक कळटा की मार्रेकार पाताक त्या सुवातेर चलोन आसा आनी लोटाक म्हणटा की देवाचे दोगांय जाण दूत म्हणटात की लोट वेगळेचे वेगळे शहरांतून भायर वच कित्याक म्हणल्यार नाच जाल्यार हो शहर नासवचेर आसा कित्याक ह्या शहराची पातकां देवाच्या दोळ्या मुखार पावल्यात त्या खातीर देवान सर्गांतल्यान उचोवतान हे शहर नास करचेर आसा नास करचेर पाताक नासाक व्हरून पावयता दुबाव आमची जिवीत पाड करता बॉम्ब्या पुजता आयडियल वर्शीप जावं पर पिंतीसपणां आमकांच देवातून पयस व्हरता दुबावान घाल आमची न्हीद पाड करता आमच्या जिविताक असमाधान पावयता समाधान दितलो जेजू म्हणटा की आज मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 म्हणटा की ये म्हजे सरशीन समेज तुमी कश्ट केले न्हू आनी वजन वयतले न्हू आनी हांव तुमकां विशेव दितलो आज देवसार कठो देवसार फोटकिरो बेश्टे म्हण तुवें जिवित इल्ले प्रॉब्लम्स आयिल्ले तक्षण नाका जाल्ली चिन्ह हाडून घालता लोटांच्या जिवितांत म्हज्या मोगाचें न्हू पळया लोटांक देवाचो दूत म्हणटा की तुवें नितीवन जावन आसाय त्या खातीर ह्या सगळ्या शहरांत तुका मात्र देव वाचोवंक आशें येता आनी लोटाक थंयच्यान भायर काडटा म्हज्या मोगाचें न्हू आनी सगळो गांव देव उज्याचो पावस जावन नास करता म्हज्या मोगाचें न्हू म्हणल्यार लोटाच्या कुटुंबाचो देव मोग करूंक लागलो कित्याक लोट नितीवंतांची येलो हांगा परतून म्हणटा की अब्राहमाच्या द्वारी लोट खंय वचून फळोवन गेलो तो जागो देवान नास करूंक ना तो जागो देवान नास करूं ना कित्याक अब्राहम एक नितीवन जावन आसलो अब्राहम नितीवन जावन आसल्या कारणान ते पळया वर्स 27 पळय जेनेसिस चॅप्टर 19 वर्स 27 पळया सकाळी फुडें अब्राहम आपूण सर्वेस्परा मुखार उबो रावल्लो त्या जाग्याक गेलो सोदोम आनी गोमराचेर आनी भोंवतणीच्या सगळ्या फालक्यांचेर ताणें दिश्ट घाली अक्तांतल्या दुवरा परी धरणी तावन दुवर वयर येतलो तो ताणें पळयलो पूण त्या फालक्याच्या शाराचो नाश करतना देवान अब्राहमाचो उगडास दवरलो देवान फालक्याच्या शाराचो नाश करतना अब्राहमाचो उगडास दवरलो आनी लोट वस्ती करून आसा त्या जाग्यार थावन त्या शाराचो नाश केलो तेन्ना सर्वेस्परान ताका निवारलो सर्वेस्पर लोटाक निवारलो आज म्हज्या मोगाचें न्हू जांफ्रो आमी असमाधान बुडोवन खंय कश्टान आसा जांफ्रो आज तुमी हाता घाल्ले कामां सगळे निर्फळ जालात मुकली वाटच ना कावचेन भियोन आसा जांफ्रो ना जांफ्रो आज तूं उठता आसता एक भिरांत तूं आसा कशें की आज एक अस्कत असमाधान आसा एक तुवें करूंक जाय अशें काम त्या रसल्या देवाक उलोव मार रसल्या सडवणदार उलोव मार तुजो फुडार कांयच ना म्हूण तुका भोगता जीव काणगे म्हणून असली नाकार रत्म्याची खोट्या सक्तीची चिन्नां तुजें जैत व्हरता जाल्यार आज रोमाकाराच्या पत्रांत 10व्यांत आज नवी वळी बरेकन वास आनी म्हणटा की उतार एक घडी त्या सुवातेर पळया जेजूचो सोमी म्हणून तुज्या वंटान तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तूं सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली तुका सडवण मेळटली कंटिन्यू एक 4-5 पटी म्हण आनी त्या उतरांत सटका आसा सडवण आसा आनी दीस जावन दी आसो आशिर्वाद असो बेसम असो ह्या राती भितर तुका तो देव समाधानान भरून दी कुशालकायेन भरून दी सगळ्या वायटांतल्यान तुका तो निवारून दी त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू हांगाच्या गायनान भाग घेवया 2 टेस्टमनी आमी आयकवया Jesu maka zai ani
सोरो मोकाळजान पेटो नासो सासन पासो तुरो जेजू मुजो राय आनी तोच मुजो दायज आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हजें काळ आनी तोच म्हजें त्राण जियेना हाताचे विणे जेजू म्हजो राय आनी तोच म्हजो दायज आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हजें काळ आनी तोच म्हजें त्राण जियेना हाताचे विणे मोग तुजो पुरो सोम्या मोग तुजो पुरो इश्ट देखून जीव दिलोलो मोग तुजो पुरो भूंय आतां सोरो सोम्या भूंय आतां सोरो मोकाळजान पेटो नासो सासन पासो तुरो हांव उडुपीतावन उलयतां. म्हज्या भयणीक PCOD प्रॉब्लम आसले आनी ताका भुरगीं जावचें कश म्हूण सांगिल्लें. आमी ह्या पसत प्रकाश ब्रदराक पिटिशन धाडले आनी तांणी आमकां देवाचे उतार धाडले. ती आमी रिपीट करनासली हांव. ताच्या प्रमाणे आतां ते प्रॉब्लम सामा जावन 3 म्हयन्याचे प्रेग्नंट जाला. येदे व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक काळजांतावन अर्घ दिता हांव आनी प्रकाश ब्रदर तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज तळा. हांव सविता वायस 1 वर्साचें. हांव मुंबयक लास्ट इयर मागणें केलेलें तेन्ना हांव गुवळेन पडटलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव आनी 3 वरां मागण्या टायमार डेली हांव मागतालें साक्रमेंत वेळार आनी 1 वर 3 दीस मागणें येयल्या ब्रदर प्रकाशान मागणें येयल्या तेन्ना म्हाका संपूर्ण गुण केले. इतले वेळ अजाप केल्या धन्य देवाक हांव अर्घ पेटयतां. तसोय ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागतां. थँक्यू. 5 भासोण्यो आमी जाणले उसारया. परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Psalm chapter 29 verse 11. सर्वेस्पोर आपल्या पोरचेक सकत दितालो. सर्वेस्पोर आपल्या पोरचेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सर्वेस्पोर आपल्या पोरचेचो मोग करता. दुबळ्या धाकट्यांचो जैताचो मोकोर दिता. Psalm chapter 22 verse 5. तुका ताणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजेर ताणी विस्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विसारना. दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 34 verse 17. नितीवंत मनशां उलो मारतात. सर्वेस्पोर तांचे आयकता. सगळ्या ताच्या आकांतांतली तांकां निवारता. परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव अंजली बेलगामच्यान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची आनी धुयेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक बरे जॉब नासले. तो बरो शिकला. जॉब खातीर हांव ब्रदर प्रकाशा कडेन फोन केलो. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले. ते आमी कंटिन्यू रिपीट केले. थोड्या दिसांनी कंपनीन बरे जॉब मेळ्ळे. तो आतां खूश आसा. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या धुयेक सैरीक मस्तू येताली पूण एकूय सैरी घट जावंक ना. परत्यान ब्रदर प्रकाश आमी फोन केलो करून वर्ड ऑफ गॉड घेतले आनी ते बी आमी कंटिन्यू रिपीट केले. धुयेक बरी सैरी घेवन काजार जाले. इतले व्हड आजापा केल्ल्या धन्या देवाक काळजांतल्यान अर्घ दिता. होगडाप आनी स्तुती जावं धन्या देवाक. तशेंच आमचे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागता. तांचे पासत देवा लागीं धाराळ आशिर्वाद मागता. ही साक्ष दिवंक चड घडाय केल्ल्या खातीर हांव देवा लागीं बोगसांनी मागता
अर्गा तुका जेजू, हगळाक तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. आलेलुया आलेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव चिकोमरता उलयतां. हांव म्हज्या दुयेची सुश्माची टेस्टामेंट दिवपाक शेतां. म्हजी धूव मेच्या 10 तारखेर बऱ्या रितीन खंय चड काळ नासतना बाळान जालें. तें आनी ताची भुरगीं बरीं आसात. तशेंच म्हज्या जिवनान देवान साबार उपकार म्हाका केल्यात. सर उपकारा खातीर हांव म्हज्या धन्य देवाक काळजांत अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाकी देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या, होगलाक तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या. हालेलुया हालेलुया. आमचो हात एक कडेन उक्ते दवरया, मागया. बगाळा बापा, आज आमच्या मदें कितलेय भावण्यांक समाधान ना, कामाक वचूंक नाका, कितें करूंक नाका, स्टक्क जावन एका मुल्यार घरा पोसून आसा. निरासपण ताच्या जिवितान वेंग मारून आसा. असमाधान ताच्या जिवितान दसून आसा. बापा, आज तुज्या लगे मागता बापा, तुज्या भुरग्यांक आशिर्वादीत कर बापा. असमाधान बुडुल्ल्या तुज्या भुरग्यांची काकूत कर बापा. बापा, आज कोणी किमो घेवंक वचूंक आसा, जावं फुरो कोणाक कॅन्सर म्हण डिक्लेअर केला, रिपोर्ट सारको येवना, कावजिणी भिरांत आज मोतीचेर दबाव घालून आसा. आज अस्कत जावन आसा. आमी कितली बावणी बापा, आज तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्तान नितळ कर. आज तुज्या भुरग्यांक सुटसुटीत कर. देवसराच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या पासांत सुटका लाभय. दीस आयचो जणकलोसो आशिर्वादीत जावं दी. तुका हर एका वायटांतूं तूं देव राखूं दी, सांबाळूं दी. तुज्या कुटुंबाच्या सरसन तुज्या भुरग्यां बळा देव राखूं दी. पातक्या सांकळेतो तो निवारूं दी. सगळ्या उण्यापणांत तुका सुटका फाव जावं दी म्हणून जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज हांवें मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू प्रत्येक तरान विशेष अनाउन्समेंटींग फाल्यां जुलायची 5 तारीख सेक्रेट हार्ट चर्च महाकाली अंधेरी इश्ट सांजे 6:30 ते 9 वरां पर्यंत अर्गावा कडेन पवित्र सक्रामेंताची विशेष आराधन. एकामेकाक सांगा, व्हडा संख्यान एकामेकाक त्या स्वतर घेवन या आनी सोम्याची दैवी सकत अनुभव करा. जुलायच्या 6 तारखेर म्हज्या मोगाच्या न्हू सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट त्या सुवातेर दनपार 12:30 ते 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंत आमी भायर दवरतले विनवण्या खातीर आनी कावन्सिलींग. तशेंच सांजे 6:30 ते 7 मीस 7 ते 9 वरां भुरग्यांक तरणाट्यांक जण एकल्यांक विशेष मागणें. सुकाय नासतना जण एकली त्या सुवातेर येया. तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू जुलायच्या 7 तारखेर फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल त्या सकाळी 10 ते 3 वरां पर्यंत प्रति उपास मागणे अर्गा वाकाणी शिकोण आनी पवित्र सक्रामेंताचें आराधन सुकाय नासतना येया. सेंट डॉमिनिक सावियो चर्च वडाला इश्ट प्रत्येक तरान त्याच दिसा सांजेर 7 ते 9 वरां विशेष आराधन 2 घंट्याचे. पिडेस्तां खातीर, कश्टातल्यां खातीर, सगळो म्हयनो आशिर्वादा खातीर मागणें आसतलें सुकाय नासतना येया. म्हज्या मोगाची विनालय रेसिडेन्सी रेटेड वेग्गी नांव दिया 28, 29, 30 सुका नासतना येया. जुलायच्या 8 तारखेर म्हज्या मोगाचे आवर लेडी ऑफ फातिमा चर्च सिवरी त्या सुवातेर आफ्टर द मास सांजेर 7:45 to 9 थंय आराधन आसतलें. जुलायच्या 9 तारखेर सेकंड संडे आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च नेरूल दनपार 2:30 ते 5 वरां अर्गा वाकाणी विशेष आराधन आसतलें. सगळे शेड्युला खातीर मागा आनी बऱ्या भलायके खातीर आमचे खातीर मागा आनी खंडीज हर एका दिसा आमच्या मागण्यान तुमचे खातीर मागून आसताले. आमी 24 hours इंटरसेशन देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरोवन दी. निरंतरी आमी तुमचे खातीर मागता. पराच्या टेस्टिमनी आयकूया. सोम्याची दैवी सकत आमी अनुभव करया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव अनिता मास्कतावन उलयतां. हांव म्हज्या भयणीची साक्ष दिवंक आशेतां. साक्ष दिवंक तडव केल्ल्या खातीर पश्चाताप पावतां आनी देवा लागचें भोगसाणें मागतां. म्हजी भयण दुबयंत काम सोदून आसलें आनी साबार इंटरव्यू ताणें दिल्ले जाल्यार तें सिलेक्ट जावन आसलें आनी तें मस्त बेजारायर आसलें. त्या दळा हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी तें हांव आनी म्हजी भयण सदांच उसरते आसलें हांव. आनी ते दळा म्हज्या भयणीक इंटरव्यूवाक कॉल आयलें आनी तें सिलेक्ट जालें आनी आतां तें कामाक वेते आसा. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या म्हज्या देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां
अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. तशेंच डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाचेर देवाची विस्तार आशिर्वादा मागता. थँक्यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव म्हज्या पुता विशयान साक्ष दिवंक आशेता. म्हजो पूत 10th क्लासांत शिकोवन आसतना 2021 डिसेंबरांत ताच्या शिकपांत ताची आसक्ती उणी जावन आसली. हें पळोवन म्हाका कितें करचें म्हूण कळीत जावंक ना. तक्षण हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक फोन केलो आनी म्हज्या पुता विशयान हांवें सांगलें. ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें. तें देवाचें उतर हांव रिपीट करते रावलें. थोडे दिसा उपरांत ताचें मन बदललें आनी बरें करून शिकूंक सुरू केलें. अशें ताणें बऱ्या तरान एग्जाम बरोवन 99% काडले आनी स्कुलांत तो टॉपर जालो. म्हज्या जिवितांत येदे व्हडले आजाप केल्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अशें म्हज्या जिवितांत ल्हान तशें व्हड आजापां केल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया. साक्ष दिवंक लेट जाल्याक हांव देवा लागीं बोगसाणें मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हांव दुबयतान उलयतां. म्हज्या फाटल्या थोड्या दिसां आदीं म्हाका देवान केल्ल्या वर्त्या उपकारा पासत हांव साक्ष दिवंक आशेतां आनी साक्ष दिवंक गळे केल्ल्या खातीर पश्चाताप पावतां. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा. म्हाका थोड्या दिसां पयलें म्हजो एक शोल्डर आनी एक हिप जॉयंट दूख सुरू जावन म्हाका सारकें चलोवंक जायनासलें आनी शोल्डर दुखीन सारकी न्हीद पडनासली. ह्या खातीर हांवें डिवायन मर्सीक पिटिशन घाल्लें. तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून आतां म्हजो शोल्डर आनीक हिप जॉयंट सारको गूण जाला. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हाका कितें केल्ले वरी म्हूण कळनासलें. म्हज्या सगळ्या आंगाक व्हडलीं व्हडलीं दाटकां पडटालीं आनी त्या खातीर हांवें पिटिशन घाल्लें. आतां म्हज्या आंगाक दाटकां पडनात. म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा. म्हजी एक गरजेची वस्त भायर पडली आनी हांवें देवाचेर पातीनी दवरून मेळ्ळ्यार साक्ष दिता म्हूण बसयलें. पूण थोड्या घंट्यांनी ती वस्त म्हाका फाटीं मेळ्ळी. तशेंच देवान म्हाका जायते फावटी हांव पयन करतना विघ्न हाडणाऱ्यांतलें म्हाका राखून व्हेलां आनी जायते ल्हान व्हड उपकार म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबांत केल्यात. ह्या सर उपकारा पासत हांव देवाक अर्गां दितां आनी आमचे खातीर मागिल्ल्याक ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव सदांच राखून व्हरून दी आनी सर तांच्या गरजांक पावोवन दी म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. I am Veena from Mumbai. I would like to give a testimony on behalf of my son. After completing his Masters in Management in UK in August 2022, he was unable to find a job for nearly 7 to 8 months. In the second week of April 2023, I sent a prayer request to Brother Prakash for my son. I, my son and my family kept repeating the word of God sent by brother all through the day along with our prayers. By the end of May, he was selected at a job interview and on 1st June 2023, he started work in this new company. I praise and thank the Almighty God and Jesus for the great and marvelous miracles he has worked in my life and all the favors that I have received from him. And I would also like to thank Brother Prakash and his team for their continuous prayers and all the wonderful work of spreading the word of God far and wide across the continents. May God bless them with his abundant graces.